नमस्कार. शेनवारा राती हडफडे हांगासर बर्च बाय रोमियो लेन ह्या क्लबान भितर जी आग उजो लागलो भितर 25 जाणांक दुर्दैवी मरण आयलें. हो विशय गोंयांत न्ही राष्ट्रीय पातळीचेर आंतरराष्ट्रीय पातळीचेर जो आसा तो चर्चेक आजुनूय आसा. ताचेर वेगवेगळ्यो घडामोडी घडटात. तांचे ओनर जे आसात ते आतां देश सोडून पळ्ळ्यात अशी सगळी परिस्थिती आसा. पूण ही जी ट्रॅजडी जाली आतां त्या ट्रॅजडी उपरांत वेगवेगळे प्रश्न उपरासतात. खूब अंदाधुंद कारबार कसो ह्या सगळ्या बेल्टान भितर आनी गोंयांत भितर चल्ला तें आतां परतून एक फावट ह्या कारणाक लागून उक्ताडार आयला. आनी ह्याच विशयाचेर उलोवपा खातीर म्हाज्या बरोबर दोन मानेस्त आसात. सगळ्यांत पयलीं गोंयांत स्वतंत्र पत्रकारिता हो कॉन्सेप्ट सुरू करून तो यशस्वी रित्या जांचो आतां एक तो प्रयोग चल्ला अशे गोंयचे नामनेचे पत्रकार किशोर नायक गांवकर सर. सर तुमकां येवकार. तशेंच म्हाज्या बरोबर आनी एक व्यक्तिमत्व आसा जाणी सगळ्यांत पयलीं गोंयांत भितर डिजिटल मिडिया किंवा डिजिटल ब्रेकिंग ह्या माध्यमांतल्यान पुराय गोंयभर ताणें तो प्रयोग केलो. तो यशस्वी जालो आनी ते वेगवेगळ्या विशयांचेर सदांच उलयतात अशे नीरज नायक सर. सर तुमकां येवकार. सर तुमच्या कडल्यान सुरवात करता. हांवें जशें म्हटलें की हो बर्च बाय रोमियो लेन हो जो कितें प्रकार घडलो 25 जाणांक मरण आयलें भितर, सफोकेशन जावन मेले, 2 जळून मेले अशी सगळी म्हायती आसा आतां उक्ताडार. आनी काल लेटस्ट घडामोड म्हणजे तेंचे पात्रांव पळून गेले. हें कितें कोणाचें फेलियर, खंय चुकले आमी आनी कितें हें? कोणाचें फेलियर म्हटल्यार सध्या फेलियरूच सगळे कडेन सुरू आसा आनी खरें म्हटल्यार गव्हर्मेंटान प्रेस रिलीज केल्या पळय काल तेतूनच तेणी सांगलां की ते पळोवन गेले म्हणून. आतां प्रश्न कसो आसा की फूल वयरसून सकयल मेरेन ही सिस्टम टोटल कॉलॅप्स जाल्लेली आसा आनी ही सिस्टम जाग्यार घालपाक लागून जे जे लोक वावुरतात मागीर ते पत्रकार आसत, सोशल एक्टिविस्ट आसत, ह्या सगळ्यांक आयज सरकार विलन म्हणून पळयता. खरें म्हटल्यार सरकारच्यो चुको, एडमिनिस्ट्रेशनांतल्यो त्रुटी जे लोक दाखयतात तांची कदर सरकारान करूंक जाय. पूण सरकारच्यो चुको, एडमिनिस्ट्रेशनांतल्यो त्रुटी, ज्यो कितें चुकीच्यो गजाली चल्ल्या ह्यो सगळ्यो गजाली दाखोवपी घटकांक जेन्ना सरकार विलन समजता तेन्ना आमचें प्रशासन आनी आमचें सरकार खंयच्या दिशेन चल्लां हें आनी वेगळें सांगपाची गरज ना. आयज हडफडच्या ह्या प्रकरणांतल्यान जर आमी बोध घेवं ना जाल्यार भविश्यान कितें परिस्थिती निर्माण जावपाक शकता पळय हें कोणाच्यानूच सांगूं नज. आतां तातूंत मृत जे लोक जाल्यात जे जांकां मरण आयल्या ते सगळे भायले. खूब जाण म्हणटात कित्याक कोणी आफयले तांकां, मरू ते, अशी मेंटेलिटी आसलेले लोक आसा. आतां ही मेंटेलिटी कित्याक लागून जाला? कारण हो सगळो कोस्टल बेल्ट हो अशा पद्दतीन टुरिजमाच्या नांवा सकयल गोंयकारांच्या भायर हाताभायर गेल्लो आसा. आतांच आमी बद्दल डिस्कशन करतना नीरज म्हणटालो की बिझनस भायल्याचो, स्टाफ भायले, थंय गोंयकारांचो कसलोच हें ना. आतां आमी म्हणटले गोंयांक भितरल्यान रेव्हेन्यू मेळटा, पण रेव्हेन्यू खातीर जर आमी अशे भाड्याक पडपाक लागले जाल्यार मागीर गोंयूच भाड्याक घालचें पडलें. तें आमकां परवडटलें काय कितें? हाचेर आतां म्हाका दिसता सिरियसली विचार करपाची गरज आसा. आमच्यो पॉलिसीज, आमची धोरणां, आमच्यो येवजण्यो, आमचें व्हिजन ह्या सगळ्या गजालींक खंय तरी एक डायरेक्शन आसचें पडटलें. आफ्टर ऑल त्यो सगळ्यो गजाली ह्यो गोंयकाराच्या हिता खातीर, आमच्या देशा खातीर आनी आमच्या राज्याच्या आयडेंटिटी खातीर अशा पद्दतीन आमी तें प्लॅनिंग करपाक जाय. पूण ह्यो कसल्योच गजाली प्लॅन न करता निव्वळ आनी निव्वळ आपली बॉल्सां भरपाक लागून ह्यो सगळ्यो गजाली चल्ल्यात आनी हाचे परिणाम हे भविश्यान खरेंच आमकां म्हारग पडटले. नीरज सरान जशें सांगलें सामकें कडक उतरांनी सरान आपल्यो भावना व्यक्त केल्या. तुमच्योय म्हाका दिसता भावना अश्योच आसात. काल तुमी ही गजाल आयले उपरांत ते पळ्ळे उपरांत ओनर तुमी लायव्ह केल्ले फेसबूक लायव्ह तितूनय तुमी व्यक्त जाल्ले. तुमकांय हांव विचारता हें अशें जें चित्र जालें पुलिसांक इतलोय कॉमन सेन्स नाशिल्लो काय की जेन्ना 11:30 रातची घडणूक घडली आनी ते सकाळीं 5:30 फ्लायटीन गेले. सो इतलो मदीं टायम आशिल्लो तेन्ना गोंय पुलिसांनी ती यंत्रणा सतर्क करून बाबा पयलीं तांच्या पर्यंत पावया आनी तांकां ताब्यात घेवया अशें हें कळोवंकूच ना पुलिसांक. हें कोणाचें फेलियर? सिस्टम फेलियर, पुलीस फेलियर, इंटेलिजन्स फेलियर कितें? ना ओवरऑल सद्या अशी मानसिकता आसा की हे सगळे पळय इलिगल गोश्टी गोंयान करता तांचे खातीर की सिस्टम काम करता. दे आर वर्किंग फॉर दोज पीपल हू आर डुईंग इलिगलिटीज इन गोवा. आनी गोंयकार जो खरो गोंयकार जो म्हणा गोंयकारा खातीर हांगा ही सिस्टम चलना. हे गोंयची एडमिनिस्ट्रेशन हॅज बिकम बनाना रिपब्लीक. कंप्लीट टोटल सिस्टम कॉलेप्स जाल्यार कितले तेंप जाले बोळा मारत आसा आनी अशे तरेची ताजी एक कॉन्सिक्वन्सीस जाता. आनी हो जो परिणाम आसा तो टोटल म्हणजे दीस इज लायक अ ग्लॅरिंग एग्जाम्पल ऑफ टोटल कॉलॅप्स ऑफ सिस्टम. म्हणजे कितलें करप्शन गोंयांत जावपाक शकता आनी सगळी एकान एक डिपार्टमेंट हातूंत भितर इनवॉल्व आसा.
दिस इज अ वर्स्ट थिंग. एकान एक डिपार्टमेंट इनवॉल्व आसा आनी अजून पर्यंत कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेना. 25 जाण मेले, एटलिस्ट कोणी तरी हायर अप हॅज टू टेक अ रिस्पॉन्सिबिलिटी. दे शूड हॅव रिजायन ऑर दे शूड हॅव बीन थ्रोन आउट. कारण मागीर त्या 25 लायफाक कांय व्हॅल्यूच ना. मागीर दोग तीग ऑफिसरान तुमी सस्पेंड करता आनी हाजे पयलीं पळयलां सस्पेन्शन म्हणटा तें कांयच ना. इट्स नॉट अ पनिशमेंट. हो आनी 2-4 म्हयन्यांनी व्हडलो ते भितर येतले, कोणाक खबर सुद्दां आसपाना, ती बातमी सुद्दां वचना की दे आर इन रिइन्स्टेटेड म्हणून. आनी तांकां फूल सॅलरी मेळटली. आनी दीस इज वॉट बीन हॅपनिंग. आनी गव्हर्मेंट इज बँकींग ऑन पब्लीक मेमरी शॉट. ह्या हाजेर गव्हर्मेंट बँक करता. खबर आसा मॅक्झिमम 8 ते 10 दीस हें प्रकरण चलतलें आमी निवतलें. कारण हाजे पयलीं अशींच प्रकरण जाल्यां. गव्हर्मेंटाची सरकारांची लोकांची नांवां घेतल्या. पुजा नायक केसी भितर, रामा काणकोणकर केसी भितर कितें जालें? कांयच जालें ना फुडें. सो गव्हर्मेंटाक सामको कॉन्फिडन्स आसा की कांयच जावपाचें ना, थोडें सगळें प्रकरण निवतलें. सरान म्हटलें की कोणूच रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक तयार ना. पूण म्हाका दिसता पुलिसांनी सरपंचाक ते डिटेन केल्लो. सो हें एक आमदार ना, कोण मंत्री ना, ओनर पळून गेले फुकेटाक थायलंडाक, आनी तुमी देवळान बसलेले ते सरपंचाक हाडटात. बरें तुमी हाडटात तेका, ओके तेचो रोल आसा, आमी तेका कांय सर्टिफिकेट दिना. मागीर तुमी तेका सोडलो कित्याक? तर तुमी जर इतल्या विश्वासान तेका डिटेन केल्लो जाल्यार. म्हाका न्हू म्हणजे जशें आतां निरजान सांगलें की सगळी सिस्टम ह्या इलिगेलिटीक प्रोटेक्ट करपाक वावुरता. आतां सरपंचाक आनी कालच्या प्रेस नोटान, गव्हर्मेंटाच्याच प्रेस नोटान अमूक अमूक दिसा अमूक अमूक वर्सा ताका पंचायतीन ट्रेड लायसन दिलें, कंस्ट्रक्शन लायसन दिलें, कितें तें भितर घातलेलें आसा. आतां प्रश्न असो की विधानसभेन आमी खुबदां पळयतात आमदार जेन्ना कायद्याचेर उलयतात तेन्ना सदांच तांची टिका आसता की पंचायती लोकांच्यो सतावणूक करता, पंचायती तेंची कामां आडयतात, तेंची लायसनां आडयतात, तेंच्या कडल्यान पयशे घेवपाक सोदतात. हें जावपाक जायना म्हणून सरकार पंचायतीचेर निर्बंध घालता की तुमी विदीन 24 आवर्स, विदीन 8 दीस जर तुमी इश्यू करिना जाल्यार तें डीम टू बी. ह्यो सगळ्यो गजाली कित्याक? म्हणजे जो बॉस आसता तो सरपंचा कडेन वयता काय आमदार मंत्र्या कडेन वयता? म्हटल्यार आमदार मंत्र्यांक कितें दिसता की आपल्या एका फोनाचेर काम जावंक जाय. आतां त्या हडफडच्या सरपंचाक जर तुमी विचारतात जाल्यार त्या हडफडच्या सरपंचाचेर हें सगळें करपाक कोणाचो प्रेशर आसलो, ताचो सोद लावचो पडटलो. हे जे सगळे साव जावपाक सोदतात पळय, ही अशी परिस्थिती ना. वयरसून कोणाच्या खंयच्या सरपंचाक फोन येतात, तेचे मातशें क्लियर कर, तेका मातशें दी म्हणून, आनी जो सरपंच दिना म्हणटा पळय तेचेर 8 दिसांनी अविश्वास ठराव येता. ही परिस्थिती. आणि जर सरपंचाचे जर अविश्वास ठराव घालूंक मेळना जाल्यार पंचायत सेक्रेटरीक थंयसून उखलाप आनी थंयसून पळोवप. तुका खरें सांगता नेने, ह्या सगळ्या विशयाचेर हांवें अभ्यास केला. परत आमी तूं सुद्दां हो विशय मांडटा. पंचायत डिपार्टमेंटान एक टॅरीफ, हॉटेलान कशें अमक्या डिशाक अमको रेट, तसो पंचायत डिपार्टमेंटान एक टॅरीफ आसा. सगळ्या डिपार्टमेंटांनी सगळ्या डिपार्टमेंटान तुज्या सेक्रेटरीच्या बदलेक कितले पयशे, खंय जाय तुका सेक्रेटरीक, तुजें अमकें स्टे ऑर्डर दिलें तुका. हांव हें अधिकारान सांगता, कोणी तो म्हाज्या फुड्यान येवचो आनी हेचेर डिस्कशन करचें. करप्शन एट वॉट लेवल? आयज येदो व्हडलो सरकारांतलोच एक जबाबदार आमदार म्हणटा हे सगळे जी गजाल घडली ती सरकारांतल्या करप्शनाचो हो परिणाम म्हणून. आयज सरकारांतलोच तो घटक, सरकार त्याची त्या वक्तव्याची दखल घेतले. तोच आमदार हेच्या पयलीं सांगपी प्रॉस्टिट्यूशन गोंयान कोस्टल बेल्टान चलता, तोच आमदार एका टायमार मसाज पार्लराच्या विरोधात प्रचंड प्रमाणात आरोप करता. तोच आमदार सांगता दारोदारी ड्रग्स आयज कोस्टल बेल्टान, आयज तोच आमदार सांगता हे भ्रष्टाचाराचो परिणाम. त्याच सरकारान आपल्याच आमदाराचें आयकपाक जाय काय नाका? तुमचो स्वताचो आमदार जर इतलो सिरियस तुमचेर जर आरोप करता जाल्यार हो भ्रष्टाचार कोणी पंडित जवाहरलाल नेहरून केल्लो? हो भ्रष्टाचार कोणी भाऊसाहेब बांदोडकरान केल्लो? हो भ्रष्टाचार कोणी प्रताप सिंग राणेन केल्लो? का हो भ्रष्टाचार कोणी मनोहर पर्रीकरान केल्लो? केन्नाचो भ्रष्टाचार? ह्या 12 वर्साचो, ह्या 5 वर्साचो, ह्या 6 वर्साचो केन्नाचो भ्रष्टाचार? खरें म्हटल्यार विरोधकांनी जर आरोप केल्लो एक वेळ वेगळी गजाल असली. सरकारांतलोच मनीस तुमचेर आरोप करता, हे सगळे वयरसून सकयल मेरेन भ्रष्टाचाराचे हे सगळे परिणाम म्हणून लज दिसपाक जाय सरकाराक. सरान जशें म्हटलें की आतां जालां कितें, गोंयांत सर उठ सूट आतां सरकारांतलोच हो घटक सरकाराचेर टिका करता. बट हें सगळें गोंया पुरतेंच उरता काय कितें? ते खंय वयर कितें हायकमांड कितें दिल्ली बिल्ली म्हणटा थंय पावता काय? आवाज सगळे बंद जातात कित्याक? कांयच हांगासर बदल जाल्ले आमकां दिश्टी पडना. मागीर आमी पत्रकारांनी बोवाळ मारप, तेंच्या आमदारांनीच तेंच्या सरकाराचेर बोवाळ मारप, बट तुमी म्हणटा तशें 8 दिसांनी सगळें थंड जाता. हेचेर एक्शन फुडें कितें जायना सर? हो एक मोठो प्रश्न पडला गोंयकारांक. ना हो एम.एल.ए म्हणटा पळय, रुलींग पार्टीचो हें करता म्हणटात पळय, ती नाटकां आसात. तांचे प्रत्येकाचो अजेंडा आसा ना, अद्याप प्रत्येकाचो अजेंडा आसा.
कोण क्लीन ना. वेगवेगळे तरेचे पब्लीक कन्जम्पशना खातीर गोश्टी उलयता. आनी सेंटर म्हणटा पळय, सद्या म्हाका दिसता सगळ्यांक बरदस्त आसा आनी म्हणून हें सगळें चलपाक शकता. हें प्रत्येक जाण खबर आसा की कितेंय जालें तरी आमचेर एक्शन जावची ना. हें दे आर 100% शुअर. दॅट इज वाय दीस कायंड ऑफ ग्रॉस इलिगलिटी कॅन हॅपन. नाजाल्यार तांकां भंय आशिल्लो, मातसो तरी खंय भंय आशिल्लो न्ही, इवन फॉर द गव्हर्मेंट ऑफिसर्स, पॉलिटिशियन, जाल्यार हें इतलें जावचें नाशिल्लें. आयज ह्या लेवलाचेर पावलां की तांकां कंप्लीट प्रोटेक्शन आसा, अभय आसा. तुमी कितेंय करा, आमी तुमकां प्रोटेक्ट करतले. जो पर्यंत तो रुलींग पार्टीन आसा तो पर्यंत तो सेफ. आनी म्हणूनच हे सगळे उडी मारता रुलींग पार्टी भितर. मागीर तूं कितेंय कर, कसलीय इलिगलिटी कर, तूं पवित्र जाता. सो हें जें पळय कितें चल्लां तें गोंयच्या हिताचें न्ही. गोंय तर अक्षरशः काबारच जाल्लें आसा. आतां जर हो जो इन्सिडंट पळयत न्ही, जाल्या वयल्यान कळटा की गोंय सामकें कंप्लीट काबार जालां आनी कांय उरूना. सर तुमी उलयले, सरूय उलयले, आमी इतले उलयता, सगळेच आमी जे बसले सगळेच फ्रस्ट्रेट जाल्या. आनी हें आमचें फ्रस्ट्रेशन न्ही सर, गोंयकारूय फ्रस्ट्रेट जाला. सो आतां भंय दिसता एक एकदां की गोंयकार देंवतलो काय म्हणून रस्त्यार आनी हें सगळ्यांक हेंकां तोडून फोडून हे सगळे नाचधूस बी करतलो आनी अशा हेतून गोंयकार वयतलो काय कितें. कित्याक पयर पिलार आमी एक पयला कितें जालां तें, हे झारखंडच्या लोकांनी थंय कितें हवदोस घातलो आनी कांय वेळा खातीर दिसलें की आमचे ते नेपाळ जाल्ली परिस्थिती पिलार जाली काय म्हणून. मागीर गोंयकाराचें हें फ्रस्ट्रेशन कशें भायर येतलें. गोंयकाराचें फ्रस्ट्रेशन म्हणजे गोंयकारांनी शॉर्टकट सध्या तयार केला. गोंयकाराक रस्त्यार देंवन फ्रस्ट्रेशन व्यक्त करपाची तांक ही गोंयकारांक उरोंक ना. तेची कारणां वेगवेगळी आसूं येता. पूण गोंयकार फ्रस्ट्रेशन व्यक्त करतकूच सरकाराचोच फायदो जाता. 1-2 बियरी मारपी मनीस फ्रस्ट्रेशनान आनीक 2 बियरी मारता, तो टॅक्स सरकाराकूच जमा जाता. आतां तुका हेच्या वयल्यान आनी एक उदाहरण दिता विश्वनाथ. आतां ही इन्सिडंट घडलो, एक्सेस नसलो पळय ताका, सगळे थंय चिरगले. हय, आतां कॅसिनोचेर कमिशनर नेमलो सरकारान. व्हडल्या छाती फुडें करून सरकारान सांगलें आमी कमिशनर. कोण तो कमिशनर? तो कमिशनर कितल्यो सरप्रायज विजिटी कॅसिनोचेर दिता. कॅसिनोन भितर बाबा सगळ्यो गजाली वेवस्थीत कायद्यान सेफ्टी नॉर्म्स पाळून सुरू आसात काय ना हें कोण सांगतलो. ही घटना अशी जर फाल्यां कॅसिनोचेर घडली, खंयचो एक्सेस आनी खंयचें कितें. म्हाका सांग, तुमी खेळ कसले करतात. आनी आतां तुमी कॉम्पेन्सेशन, तूं म्हाका सांग, एका सरकारी प्रशासनाच्या आनी त्या संबंदीत जो नायट क्लब चलोवपी त्या मनशाच्या बेजबाबदारपणा खातीर 25 लोक मरतात आनी सरकार ताका 5-5 लाख रुपया तुमी कॉम्पेन्सेशन जर दिता जाल्यार तुमकां कोट्यांनी पयशे कॉम्पेन्सेशन दवरचे पडटले. आमचे कित्याक पयशे तांकां दिवपाचे? इट इज पब्लीक मनी. हो पब्लीक मनी, हो तुमी कॉम्पेन्सेशन जे दितात पळय. नो, आतां जे जेंकां मृत्यू येयलो, जेंकां मरण येयलें, तेंच्या प्रती आमकां भावना आसात. पूण तुमच्या निर्लज्जपणा खातीर, तुमच्या बेजबाबदारपणा खातीर लोकांचे जीव वयतात. ताका तुमी प्रत्येक गजाल कॉम्पेन्सेशन दवरला. रस्त्यार मेलो 2 लाख कॉम्पेन्सेशन, आनी कितें जालें 4 लाख. अरे नालायक, ते रस्त्यार मरतात ते पळय, ते कशे थांबयतलो हेचेर तुमी विचार करतले काय ना. सर तुमी कसिनोचो आतां उल्लेख केलो, कसिनोचेर जालें जाल्यार कितें जातलें म्हणून. बट सर त्या बेल्टान भितर थोडे नामनेचे जे क्लब आसा थंय खंय परिस्थिती अशीच आसा, तांचे वयले ते रूफ आहा ते वुडनूच आसा, बेसमेंटान किचन आसा. हॅमर्सा सारको जो थंय क्लब आसा तो खंय तेजे बेसमेंटान किचन आसा खंय, आनी वयर तांच्यानी ती एक स्टेज केल्या वुडनाची, ताचेर लोकूय खंय बसतात, ते कितें डान्सूय जातात. ते जर खंय जर सकयल वचत फाल्यां जाल्यार कमीत कमी 500 ते 600 लोक मरपाक शकतात. ह्यो सगळ्यो गजाली कित्याक घडटा जाणा तेणे, एक आमच्यो ज्यो कांय क्रायटेरिया आसात पळय, म्हणजे दे वॉन्ट टू शो इट की इट इज अ टेम्पररी हें म्हणून टेम्पररी स्ट्रक्चर. आता टेम्पररी स्ट्रक्चर म्हणशी जाल्यार कांय परमिशनाची गरज ना. ह्यो सगळीं नाटकां जी आसात पळय, ही अक्षरशः दोळ्यान हेंच्यांनी तयार केल्लेली ही नाटकां आसात. आनी दुसरी गजाल स्पेसिफिकली आता गव्हर्नमेंटान मॅजिस्टेरियल इन्क्वायरी आता केल्या. मॅजिस्टेरियल इन्क्वायरी म्हटल्यार कोण? कलेक्टर. अरे कलेक्टर इज द ऑथॉरिटी. ही इज अकाउंटेबल फॉर व्हेरियस व्हायोलेशन्स अँड व्हेरियस थिंग्स इन दीस. तेकाच त्यांनी जर मॅजिस्ट्रेट त्याच्याच चेअरमॅन पदा सकयल जर ही चौकशी जातली, कर्माच्यो आनी भितरसून सत्य येतलें भायर आनी कर्माची एक्शन जातली. म्हणून ताका ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावपाकूच जाय. आनी ज्युडिशियल इन्क्वायरी कसल्या हेतून जावपाक जाय की ह्याच्या फुडें असलो इन्सिडंट घडोवंक जायना, ह्या नदरेंतल्यान ती चौकशी जावपाक जाय. गव्हर्मेंट कंप्लीट आपल्या स्वता प्रोटेक्ट करपा खातीर हें जालें ना. प्रत्येक जाण आपल्याक साल्वार करपाक सोदता आनी अशे तरेची नाटकां करता. इवन पुजा नायक केसी सेम केस जाली. कोण तरी SP इन्वेस्टिगेट करता, YSP जो हातूंत भितर इनवॉल्व आसा
तोच तपास करता. तपास करता मागीर एक जोक म्हणटा पळय अक्षरशः एन्क्वायरीचान जोक केलो आसा आनी मागीर ते रिपोर्ट म्हण दिता आनी रिपोर्ट केन्ना तो इम्प्लिमेंट जायना. तो ओपनूय जायना, कोण तो जाहीरूय करिना रिपोर्ट, ना, कांयच जायना. म्हणजे इस टायम कशें तरी टायम काडपाचो हे थोडे दीस गेले, लोक थंड जाले की मागीर सगळें विसरून वता. ही गव्हर्मेंटाक सामकें खबर आहा आनी म्हणून ही सगळीं चल्लां पळय नाटकां. इवन आयज म्हाका दिसता हायकोर्टान कोण तरी पिआयआर घातल्या. खरें म्हणजे हायकोर्टान सुमोटो ही घालपाक जाय. किती व्हडली इन्सिडंट जाला. पूण नीरज सुओमोटो हायकोर्टान घेवंक जाय. इलिगल स्ट्रक्चराच्या बाबतींत हायकोर्टान सुओमोटो घेतलो. तेंच्यांनी कायदो तयार केलो ते लिगल करपाक. माझे घर आता म्हाजो पब, म्हाजो क्लब आणि माझे आणि माझे कितें तुका येत तेजो नेम ना. ही गत जाल्या आयज परिस्थिती. एक्झॅक्टली. सर हाज्या पयलीं इतली केन्ना विदारक स्थिती तुमी गोंयांत पळयल्ली काय हे टायमा प्रमाण हे जायत वतले म्हणटा तुमी, हाका आनी आळबन हाडप शक्य ना? ना हे अशें जर इरेग्युलरिटी चालूच उरल्यो जाल्यार हे अशे इन्सिडंट आनी जायत रावतले. कारण कंप्लीट कोलॅप्स ऑफ लॉ अँड ऑर्डर इन दॅट कोस्टल बेल्ट. मागीर इट हॅज बिकम अ कंप्लीट डिफरंट रिपब्लीक. थंय तुका कायदो म्हणटा तो काय लागना, फक्त MLA आनी पॉलिटिशियन दे रूल दॅट स्टेट आनी IPS आनी IAS ऑफिसर्स. तांचो प्रत्येक हातून भितर कायमा भितर IAS आनी IPS ऑफिसरांचो कितें ना कनेक्शन येवपाक लागलां आनी तांचें डायरेक्ट कनेक्शन हे दिल्लीवाल्या कडेन आसा. इवन So आयज हे- सुद्दां एक स्टोरी आयल्या की हातूंत भितर एक IPS ऑफिसर इन्वॉल्व जाल्लो आनी ताणें ह्यो सगळी ताका वॉर्डर काडिल्ली हाजी एन्क्वायरी खातीर ते सगळे पॅक करून दवरले म्हणटा तेंच्यांनी. सो सर हे IAS आनी IPS हे दिल्लीकार आणि हे भायल्यान आतां आक्रमण करपी दिल्लीकार हांची युती जाल्या खंय तरी. आणि हेतून आतां हे ऑफिसर आमचे जे आसा ते सस्पेंड जाले. आतां ते कितले भितर इन्वॉल्व आहा ना ते खबर ना, बट हो जो ही जी मेन म्हाका दिसता जी युती जाल्या हांगासर गोंयान IAS IPS दिल्लीकार आणि ही भायली दिल्ली लॉबी, हे तुमकां पडटा? हे पडटा म्हणजे कितें जाणा तूं विश्वनाथ, हो खूप सिरियस विशय आनी हांव सदांच ह्या विशयाचेर सदांच विचार करता. मागीर तो उलयल्या उपरांत खूब जाणांक दिसता की हो एंटी नॅशनल उलयता मरे, हो इंडियेच्या विरोधान उलयता मरे. आमी एक गजाल लक्षांत दवरपाक जाय की गोंयांक मुक्ती जी मेळ्ळी पळय, ती मुक्ती मेळ्ळी थ्रू मिलिटरी एक्शन. पंडीत नेहरून हे जो सांगता पळय पंडीत नेहरू जबाबदार, पंडीत नेहरून वाट पळयली की गोंयकार उठ्ठलो आनी मागतलो की आपल्याक लिबरेशन जाय म्हणून. कारण सालादार ताका सांगतालो की गोंयान कोणाकूच लिबरेशन नाका म्हणून, पळय गोंयकार आसा हे तुमी सगळे भायले आंदोलन करता म्हणून. नेरून निमणे मेरेन वाट पळयली जाल्यार गोंयांत तशा पद्दतीचो उठाव जावना आमकां भारता बरोबर येवपाक जाय म्हणून. आनी निमणे त्या वेळा वयले जे गृहमंत्री आसले मेनन, तांणी पंडीत नेहरूक खबर नासतना सगळो प्लॅन करून ऑपरेशन विजय घडोवन हाडून गोंयाक मुक्ती दिली. आतां त्या उपरांत हो सुप्रीम कोर्टान विशय येयलो की गोंयाक लिबरेशन म्हणपाचें काय एनेक्सेशन म्हणपाचें. तेन्ना सुप्रीम कोर्टान सांगलें की इट इज एनेक्सेशन म्हणून. आनी एनेक्सेशन म्हटल्यार कितें की भारतान जर गोंयाक मुक्ती दिली जाल्यार भारत जें ठरयतलो तें फायनल. आमची संस्कृती आमची भाशा अशें म्हणून आमी कितके जरी रडले जाल्यार त्या कायद्यान ताका आयज कशें जाला त्या वेळार आमी पोर्तुगीजा कडेन झगडटले. आयज भारतूच आमचेर कब्जो करपाक भायर सरला. म्हणजे गोंय मुक्त जालें. पंडीत नेरून आमकां आश्वासन दिल्लें की तुमची पुरायपणान आयडेंटिटी उरतली, तुमकां सगळ्या पद्दतीचें संरक्षण मेळटलें म्हणून. पूण आयज ते दिल्लीकार आमचेच भारतीय. पूण आमी जर चुकीच्या पद्दतीन जर पॉलिसीज जर तयार करपाक लागले आनी नॅशनल पार्टी जर आमकां गोंयांक जर राज्य करपाक लागले, तेंचे सगळ्यांचे बॉसीस बसतात दिल्लीक, तांकां जाय तें घडटा. आयज तीच परिस्थिती जाल्या. हे IPS IAS ऑफिसर एके वेळाचेर आमी जर दिल्लीवाल्यांची दादागिरी पळयतले जाल्यार ह्या ऑफिसरांची दादागिरी पळोवन आमकां अशें दिल्लीवाले अशें. आयज ते ऑफिसर थंयच उरले, तेंच्या नांवार हे सगळे उद्योजक येयले, व्हडले व्हडले कॅपिटलिस्ट लोक येयले, व्हडले व्हडले बिल्डर येयले आनी आयज ते कोणाकूच किंमत दिनात. एक सादें गजाल, त्या हेतून ती प्रॉपर्टी जी आसा ती प्रॉपर्टी आमचो आमोणकर आनी दिवकर अशा दोग जाणांची ती प्रॉपर्टी तांणी एग्रीमेंट करून त्या खोसला म्हणटा त्या मनशाक दिल्ली. त्या खोसलान थंय इलिगॅलिटी सुरू केल्या हें कळ्ळ्या उपरांत तांणी ती एग्रीमेंट कॅन्सल करपाक घातलो. तो एग्रीमेंट आयज मेरेन कॅन्सल जायना. फाटली 15-20 वर्सां ते लिगल न्याय प्रविश्ट आसा आनी तो खोसला काडून ते आनीक कोणाक तरी भाड्याक दिता, तो आनीक कोणाक, म्हणजे हे तुका वजळ सांगलें. अरे सॉल्ट पॅनांतलें उदकांतलें कन्स्ट्रक्शन तुमी सेटलमेंट म्हणून दाखयतात म्हटल्यार आनी कितें उरलां? सर कितें सेटलमेंट जातले गोंयान? काय तुमी उदळ म्हणटाले की गोंयान न्हंयोय सेटल जावंक शकता? कितें जावपाक शकता. आयज अशी परिस्थिती गोंयान आसा की पयशे दिवून कितेंय जावपाक शकता. आनी हें दिल्लीवाल्यांक कितलें खबर आसा की तांकां कांय हेंच ना. तो फक्त सांगता आपल्याक अमकें जाय आनी ते घडटा. एक एंटायर मशिनरी वर्क्स फॉर देम.
कंप्लीट आनी तांकां सामको रेड कार्पेट वेलकम आनी विदीन डेज आमकां म्हयन्याचे लागता कांय गोश्टी करपाक तांकां इमिजिएटली सगळ्यो गोश्टी जाता. सो सगळे बॅगांची सद्याक हे इकॉनॉमी सद्याक गोंयांत चल्ल्या. सर आतां हें सगळें जें घडटा तेतून तुमी जशें सांगलें की गोंय पयलीं थंडूच आशिल्लें, पंडीत नेहरू हांगा येवन मागीर हें सगळें तेंचें करचें पडलें. आतां परत खंय तरी गोंयकारांक हें जागृत करपाक खंय तरी एक मुवमेंट किंवा कितें तरी जावपाची गरज आसा समविचारी लोकांनी एकठांय येवन वा टायम आयला. गोंयकार एक्सप्रेस करता, फेसबुकांतल्यान एक्सप्रेस करता, ती पद्दत एक्सप्रेस करपाची वेगवेगळी आसता. फेसबुकाचेर आयज जर पळयत न्ही, सोशल मिडियाचेर पळयत जाल्यार इतलो सामको इतलो एंगर दिश्टी पडटा सगळे कडेन. आनी वर्स्ट गोश्ट गोंयांत सद्या जाल्या म्हणटा ती पॉलिटिकल पार्टी आसा आमचे ओपोजिशन पार्टी त्यो थंड पडल्यात. आनी खरें म्हणजे लोकांचे जे हें आशिल्लें एंगर तो तांणी लीड करपाक जाय आशिल्लो, पूण दे आर कंप्लिटली इनएक्टीव जाल्या. आनी ते आतां पळय येदो व्हडलो इश्यू आसतना सुद्दां ते ZP इलेक्शनाच्या फाटल्यान लागल्या आनी ते कोणा बरोबर अलायन्स करतलो हो सद्या विशय सद्याक फाटले कितले दीस सद्याक आसता. पूण मेन जो कितें आसा इश्यूज आसा पळय, इश्यूज कोण डिस्कस करता? इश्यूज ZP इलेक्शना भितर इश्यूज ना कांय, फक्त अलायन्स इज द ओन्ली इश्यू. सो आनी कांयच ना. येदो व्हडलो इन्सिडंट गोंयांत जालो पूण खंय कांयच खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीन हें केल्लें ना, आवाज केल्लो ना. एकूच दीस काँग्रेसीचे कोण तरी गेले थंय एसीन बसून, आतां कांय ना. सो कितें आतां करप? एक लोक चळवळ म्हणटा ती खंय तरी कितें तरी जावपाक जाय. कोण तरी लोक चळवळीची शक्यता म्हाका म्हणजे ज्या पद्दतीन आता नेपाळाक जाल्लेली चळवळ म्हण किंवा हेर राज्यांनी ज्या पद्दतीन एक हिंसक अशा पद्दतीन जो उठाव जाता पळय, तो हिंसक पद्दतीन उठाव हो गोंया सारख्या राज्यात जावपाक शकना. कारण प्रत्येक राज्याची एक जीवन पद्दती आसा, स्वभाव आसा, तांची जीवन पद्दती आहा, तांचे एजिटेट करपाची एक वेगळी पद्दत आसा, स्टायल आसा. आता गोंयचो इतिहास जर तूं पळयशीत जाल्यार कुंकळेचो उठाव, कुंकळेच्या उठावा नंतर जे उठाव करपी लोक असले तांकां मारून उडयले पोर्तुगीजांनी, पूण तेचो प्रतिशोध घेवपाचो कोणी प्रयत्न करूंक ना. पिंटो जे बंड, अरे तांकां अक्षरशः शिरच्छेद करून त्यांची धिंड काढली, मागीर खंय उठाव जालो. सो तसो उठाव इतिहासाची साक्ष गोंयांत तसो उठाव जावपाक शकना. आता कोंकणी राजभाषा आंदोलन म्हण किंवा घटक राज्य आमचे हे स्टेटहूड आमचे ओपिनियन पोल आंदोलन म्हण, ते लोकशाही पद्धतीन जाल्ली आंदोलनां ती म्हटल्यार अशा पद्धतीची हिंसक अशा पद्धतीच्या आंदोलनाचो हिंसा करपाची वृत्ती आमच्या गोंयकारा भितर ना. घडये तीच आमकां बादता दिसता. दुसरी गोष्ट आयज कितें जाल्या, आयज लोक इतले फ्रस्ट्रेट जाल्या की जाणा की कितेंय केलें कांयच जावपाचें ना. आमी रस्त्यार आयले, तकली आपली, कितेंय केलें जाल्यार आयज गव्हर्मेंट इतलें स्ट्रॉंग आसा, तांकां भंयच ना न्ही, कांयच जावपाचें ना. पण सर तुम्ही ओदर सोशल मिडियाचो मुद्दो काडलो. सोशल मिडियाचेर लोक प्रचंड रिएक्ट जातात, पूण हेचो कितें इम्पॅक्ट जातलो फाल्यां इलेक्शनां आहा 27 भितर? जे कितें ह्या सोशल मिडियाचेर जे एक्टीव लोक आसात, भावना व्यक्त करतात, ते कितें तरी बदल घडोवंक शकतात काय? ते बदल घडयतात. हांव सदांच म्हाकाय तशें तुज्या भशेनूच म्हाका दिसतालें की लोक बदल घडयनात, लोक बदल घडयतात. गेल्या विधानसभेन भाजपाक 20 जागे मेळ्ळले, हेरांक 20 जागे मेळ्ळले. 40 जर आयज जर अपोजिशनाक 19 सुद्दां जरी असले, भाजपान समजा 21 आपले जमले, गेल्यारूय आज विधानसभा स्ट्रॉंग जातली आसली. लोक बदल घडयतात, पूण बदल घडोवन सुद्धा ज्या मनशाच्या ज्या लोकांचेर विश्वास दवरतात तेच निमणे जर विश्वासघातकी जातात जाल्यार मागीर लोकांनी करप कितें? असो विशय जालो ना मागीर तो. एक्झॅक्टली. सर इतले आमी सगळे उलयले, चरवा म्हणटा तशी केली आमी. सो तुम्ही म्हणटाचे खूब अस्वस्थ जाता हें सगळें जे कितें. ते 25 जाणांतले आमचे 2 जाण सुद्दां जर बावडे दुर्दैवान गोंयकार आशिल्ले जाल्यार 2 लोक सुद्दां आपल्या फॅमिलीक मुक्त आशिल्ले अशी परिस्थिती आसा. आनी ते 25 जाणांच्या फॅमिलीची कितें जाला आसतलो हाल ते आमी चिंतून सुद्दां म्हाका दिसता आंगार आमच्या कांटो येता अशें जालां. दिस इज अ वॉर्निंग सायन. आतां जर आमी जर शाणे जायना आनी आतां जर आमी नॉट पुटींग थिंग्स इन ऑर्डर, हाजे फुडें अशे तरेचे इन्सिडंट जायत रावतले. आता कशें जालां पळय, आता हे लोक एकठांय मेले, 25 जाण एकठांय मेले. थंय कितें परिस्थिती आता तूं जर पळयशीत विश्वनाथ, दर दिसा एक दोन एक्सिडंट आमचे गोंयकारूच मरतात. कोणाक पडला? आयज एक्सिडंट ही गजाल चर्र पयलीं जाताले बातमी पळयतकूच. आयज ते चर्र जावपाचें सुद्दां बंद जाल्लेलें आहा. म्हणजे इतले इनसेन्सिटीव आमी जाल्लेले आसा. शिरगांवची स्टॅम्पेड जाली, त्या स्टॅम्पेडा उपरांत फुडें कितें? आतां इतल्यो जात्रा जातात, कोणाचें लक्ष आसा? ओके, शिरगांव भशेन बाकीच्या कडेन जावं शकना, पूण बाकीच्या कडेन बाबा तशा पद्धतीची सुरक्षा नाजाल्यार तशा पद्धतीची त्या देवस्थान समितीक बाबा निर्देश सूचना ह्यो कोण दिता काय कितें? कोण दिता? कोणाक कांयच पडलेलें ना. आनी वी आर सपोज टू बी द
मोस्ट गवर्न स्टेट आमचे कडेन जितले गव्हर्मेंट सर्वंट आहा पळय गोंयांत पर कॅपिटा हय. इतले जगान सुद्दां आसपाना इतलो पर कॅपिटा गव्हर्मेंट सर्वंट कडेन आसा तरी आसतना हांगा करप्शन वाडटा कामां जायना लोकांची कारण एडमिनिस्ट्रेशन कंप्लिटली कॉलॅप्स जाला. सो ह्याच नोटाचेर आमी सर थांबुया. तुमी जशें म्हणटा तशें थोडें चुकता अशें न्ही, गोंयांत सद्या सगळेंच चुकता. प्रशासन तर सामकें खालसा जाला अशें आमी म्हणपाक शकता. निरज सरान किशोर सरान तांच्यो भावना मनांतल्यो सामक्यो कडक शब्दान उक्तायल्या आनी ह्यो म्हाका दिसता हे प्रतिनिधी दोन गोंयकारांचे म्हणून उलयल्या. आमी सोशल मिडियाचो हांगासर विशय काडलो. सोशल मिडियाचेर जे लोक रिएक्ट जातात ते करतात. सरान सांगलें की ते बाबडे मतांनी निवडून हाडटात, बदल घडयतात, बट आमचे राज्यकर्ते आमदार हेवटेन तेवटेन उडयो मारतात आनी हें सगळें जें कितें लोकांनी दिल्लो कौल हो सगळो नासून उडयतात. सो ही सगळी परिस्थिती आसा. खंय तरी ह्या नोटार आमी थांबुया. डिस्कशनाचो पॉयंट होच आयला की हो हाय टायम आसा. आतां खंय तरी आमी आमची जर सुदारणा हातून बदल करूंक ना जाल्यार परिस्थिती आनीक बिकट जातली, भयंकर गंभीर जातली आनी हाताभायर वतली. इतलें मात खरें. आमी हांगाच थांबतात. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.